आयज आमी आसा नॅशनला. आयज एक म्हणटा तो शेतकारा कडेन एक धोका जाल्लो आसा. सो आयज तेकाच लागून आयज आमी नॅशनला आयिल्लेले आसा. सो आयज जी परिस्थिती आनी आयज जो स्कॅम जाल्लो आसा पळय तो तुमकां आयज तुमच्या लोकां फुडल्यान दवरता. सो आयज हांगासर नॅशनला जेन्ना लोकांनी पंचायतीन वचोन सारें घेतलें 19 आनी गुळयेचें हे 2 टायपचे सारें घेतलें तेन्ना लोकांक हांगासरल्या करंट MLA हो मिनिस्टर जो आहा तेणें लोकांक 10 किलो आनी 20 किलो हें सारें दिलें. आनी सारें दिलें बरें आसा, सगळ्यांची आधार कार्डां घेतलीं. पूण आधार कार्ड घेवन जेन्ना सारें घेवन घरा कडेन पावता म्हणसर तांकां मॅसेज येयली मोबायलाचेर की एकल्याक 10 किलोच्या जाग्यार 45 किलो आनी 20 किलोच्या जाग्यार 50 किलो सारें येलां. आनी तेचेर एमावंट जावन आसा मातसो मोबायल हे पळय एमावंट जावन आसा जेणें 50 kg घेतलां तेका बील जावन आसा 5,523 रुपया. आनी जेणें 45 kg घेतलेले आसा तेका 4,299 रुपया हें बील येयल्लेलें आसा. सो लोकांनी सारें 10 किलो आनी 20 किलो घेवन लोकांक ही मॅसेज कित्याक, ज्या लोकांनी सारें घेवकूच ना इतलें तांकां इतली बिलां कित्याक मोबायलाचेर तेंचे आधार कार्डाक कित्याक लिंक करून इतली मॅसेजी तांकां, म्हळ्यार हो तुमी कोणाक धोका दितात. सो आमी आयकून घेवया शेतकारा कडल्यान. तुमी घेतलो न्हू? हो तुमचें नांव? म्हजें नांव उदय शशिकांत गोवेकर. ओके. म्हाका तेंच्यांनी सारें दिल्लें, पूण कशें दिलें, गुळी म्हणटा तो 2 बॅग गेले हांवें आनी 50 किलोचे. पूण म्हाका तेंच्यांनी काय तितकें सारें दिवं ना, ते दिला 10 किलो. आनी युरिया म्हणटा तो आपूण तुका 1 बॅग दिला आनी टोटल मारलें तेंच्यांनी म्हाजे 3,594 म्हाका पळय. आनी सबसिडी दिल्यार तेणी 300 रुपया. म्हाका सबसिडी तेची नाका आनी कांय नाका, पूण म्हाका न्याय जाय इतलोच की खरें पळय कितें तें म्हाका जाय. तेचें म्हाका सारेंचेर हांव फट कांयच उलयना, पूण म्हाका तेणी न्याय दिवचो. तेणी म्हाका कित्याक असो फटयलो पळय तो. ओके, इतलेंच म्हाजें सांगणें. बरें बाबा तुमी सांगा, तुमी कितले सारें घेतलें? आम्ही सारें घेतलां, एक 10 किलो दिलो गुळी आनी 20 किलो दिल्या युरिया. पूण तूं मॅसेज येयल्यार भलतीच नाका जालीच कितें कितें 50 किलो सारें युरिया 50 किलो हे तेचे कितले एमावंट आनी वयल्यान तें येवंक ना खरें म्हणशी जाल्यार. पळय जाल्यार हे बोगस कितें केलां काय म्हणून आमकां अशें शंका कशीची तें मातशें तेणी सुदरोंक जाय, सांगूंक जाय, स्पश्ट करूंक जाय. शेतकारांक मातशें कितें तरी सांगूंक जाय न्हू. हें नाका जाल्लें मॅसेजी धाडून तेंच्या काळजाक कचकच कित्याक गाय म्हणून तो हो नाका जाल्लो तें आमकां बरें दिसोंक ना. इल्लें हें घेवप आनी हेज्या वयल्यान आमच्या माथ्यार फातर कित्याक गाय म्हणून तो बरोबर न्हू तो. बरें, थँक्यू. ओके. आयज तुमी कितले सारें रिसीव केला? म्हाका सारें मेळ्ळें 10 किलो हां गुळी आनी 20 किलो मेळ्ळा म्हाका युरिया. आनी म्हाज्या हेचे मोबायलाचेर म्हाका मॅसेज धाडल्या 50 किलो आनी 45 किलो मेळ्ळा. 45 किलो सारें मेळोंक ना आनी 50 किलो मेळोंक ना. आनी बिलाचो एमावंट कितलो? बिलाचो ह्या म्हणून दिला म्हाका 4,599. आनी दुसरे 5,200 कितें तरी. ओके. आनी तुमी तुमकां मॅसेज येवंक ना. ओके. आनी तुमकां आनी कोणाक गेले मॅसेज? सवय गेले न्हू? हय. सेम म्हाकाय मॅसेज सेम रिसीव जाल्लेली आसा. 50 किलोचे बॅग एक दिल्या आनी 45 किलोचे एक युरिया दिल्लेले आसा. एमावंट टोटल कॉस्टिंग 4,299. हांव म्हणटा हो तुमी एमावंट कसो मारलो, खंयच्या हेजेर मारला? जेन्ना हांव हितून कृषी एडान गेलो तेन्ना तेंचे कडेन विचारलें जाल्यार म्हाका 19 तेणी एक पोती सांगली 50 किलाची, अमाउंटींग 1,575 रुपीज. आनी युरियाची सांगली 45 kgची जस्ट
266 रुपीज विथ सबसिडीज हे तांकां येता म्हणटा आनी सबसिडी आमी फारीक करूंक फावना. सो टोटल एमाउंटींग जाता 1891 रुपीज फक्त 2 पोतयांचे. एक आहा युरिया, एक आसा 19 म्हणजे गोळी, जेचो अमाउंट जाता 1891. जाल्यार हे सेम मेसेज म्हाका हांगासर येयल्या, पूण हाचेर कितें दिलें तेंच्यांनी क्वॉन्टिटी अशी दिल्या की 3 बॅगां 50 किलाचे आणि 3 बॅगां 45 kgचे. टोटल अमाउंटींग 5299, सबसिडी 4299. हे अशें कित्याक? लोकांचे अख्ख्या गांवचे बील घेवन तो म्हाज्या माथ्यार मारता, चौगांचे बील घेवन म्हाज्या माथ्यार मारता काय कितें करता? म्हाका कितें तुवें दिलाय तें जाय. म्हाका दिल्या तुवें फक्त 10 किलो गुळी आणि 20 किलो युरिया. ह्याची मेसेज कित्याक येवंक ना म्हाका? तुम्ही म्हणटाल्यात ना 20 जाणांकडे 50 जाणांकडे तशी धाडपाक तुमच्याकडे कॅपॅसिटी ना, तशी तुम्ही क्रिएट करूंक जाय. गोंयकार खाली आहा, बेकार आहा, तांकां तुमी ते जॉबाक घालूंक जाय. ते जॉब तुमी तांकां दियात. बाबा 20 जाणांक तुम्ही पळयात म्हणून घाला म्हणून. अशें कित्याक करिना? शेतकाराच्या नांवान तुम्ही शेतकाराक फटयता कित्याक तुम्ही तांकां प्रोत्साहन करिना? शेतां दिली सारेंच दिलें म्हणून जायना. फाल्यां सगळें पावस जालो, कितें नेचर बरें वायट जाल्यार शेताचो तांकां फूल व्हॅल्यू सबसिडी कित्याक मेळना? तुम्ही थंयसर येवन इन्स्पेक्शन केलेलें, इन्स्पेक्शनाचे जाता थंयसर 15,000 जाल्यार तुमी ताका फक्त 500 रुपया. अशें कित्याक? अशीच आमची एक शेतकरी आसा ती तुमकां सांगतली फुडलें. शेताचें कितें जालें कितें ते आता सारे म्हाका 20 किलो दिला उरयचे आणि गुळयेचे दिला 10 किलो आणि ही मेसेज आता 4,000 वयर आसा म्हाजी. आणि त्या भायर आतां तेन्ना ते कुसले म्हणून ते पळोवपाक येयले आनी म्हाका म्हणलें कितें कुसला ते फोटो मारून आमचे कडेन दिया बरोवन म्हणून आमी फोटो मारलो आनी तांकां दिलो. आनी ते आतां एकूय पयसो ना आनी परत तिका हांवें भात घातले हे बरें ना मार्केटींग सारकें ना न्हू म्हणून हांवें तांदूळ बी न्हितोरूंक ना म्हणून हांवें सगळें भात घातले तांकां. ते भाताचे म्हाका 7,000 येयले पूण ती सबसिडी कांयच ना. हे कशें कितें आतां कांयच कळना तेंचे. आनी सांगता वरात सांगपाक मात्र हांगासर येता तुमकां हें मेळटा तें मेळटा सगळें सांगतात न्हू ते. आयज आमच्या बजेटात अशें जालां की बीजेपीचो सरकार आपले कितें गुडीज म्हणटा पळय त्यो दिवन आमच्या आमचेच पयशांचे आमकांच दिवन आमकांच फटयता. सो हे लोकांक दोळ्यांक पानां बांदपाची कामां फुडें करून सोदतात आनी हे तरेन आमकां खंय तरी आमचेच पयशांनी फटोवन. हें पळय आतां दिलां उमके दिला म्हणटात पूण दिवपूच ना. थोडे नाच भितर 50 किलो साम दिला म्हणटात पूण तितूर 10 किलो मेवला. तर हे फार्मरांनी आतां सांगलां आमकां पळय भाशेन चिटींग चलता पळय ते ओपन हँड डे टायम ब्रॉड डे लायट चिटींग. हातून मात तरी हें ना समजणी ना बाबा कितें करचें तर हे सरकाराक कसो कितें करूंक जाय तो तुमच्या हातांत आहा. तुमी हे नाकात. आमी ह्या तुमच्या सांगाता फुडें सरात. आमी तुमच्या सांगात आहा. आमी सगळे एकठांय करून हे वायट करता ताजेर आमी निश्चित मारची गरज आसा. देव बरें. तरी पण तुमकां एक मेसेज दाखयता जी शेतकारांनी रिसीव केल्या मोबायलाचेर. ही सारकी मेसेज दाखयता तुमकां. मेसेज दिसता ओके. सो ही तुमकां मेसेज कित्याक दाखयता की परत ही दुसरी मेसेज. बरोबर ओके. ही दुसरी मेसेज येता. ओके तिसरी मेसेज दाखय. दिसतलें पळय ब्रायटनेस ओके. आणि चौथी मेसेज. परत ही 5वी मेसेज. ह्यो आतां इतल्यो मेसेजी येयल्या. आतां गव्हर्मेंटान हेजेर आमकां क्लॅरिफाय करचें की ह्या शेतकारांक हे अशें कित्याक फटयता. आयज शेतकार म्हणून बाबू कवळेकर ते बॉम्ब मारता आनी हांगासरलो मिनिस्टर ग्लेन टिकलो जो एम एल ए मिनिस्टर आसा तो त्या मनशान ह्या लोकांक फटयले.
सो आमी ताका लागून व्हेरीफाय करपाक लागून कृषीन गेले हांगा म्हापसा. थंयसर तांकां विचारलें हेजो कॉस्टिंग कितें आसा. सो तेंच्यांनी बरोवन दिलें जे 50 किलोचें आसा पळय बॅग 19 ताका पडटा 1575. आनी दुसरें आहा पळय दुसरें गुळयेचें तें 45 kg 266 रुपीज बॅग. उरया जाल्यार ताका इतलें बील कित्याक. आयज हो केदो व्हडलो आसा स्कॅम पळय हो तो कळपाक जाय लोकांक. हे शेतकार आयज खंयचे तरी शेताचेर डिपेंड आसता. ह्या शेतकारांक कित्याक फटयता हे. शेतां पिड्यार जाली ते सगळ्यांचे फोटो बरोवन घेता पण तांकां कांयच दिना. हेंचे मिस्टेकीक लागून सगळे शेतांची पाड पडटा पूण मरता बारीक मनीस. आनी उलयता व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली. ग्लॅन टिकले बाब तुका एक मॅसेज दिता. जर तुका ते कचरो काडपाक जर तुजे कडेन टायम आसा जाल्यार तूं तांकां जो ग्रांट येता पळय पंचायतीक 2-3 लाख रुपया तो ग्रांट दिवं नाका. तूंच कचरो काड सगळो. दुसरो जर टायम आसा ह्या लोकांक शेतान काम करपाक मानाय जाय हांगा यो तांच्या हेल्पाक यो आनी त्या लोकांक हेल्प कर. ही लोकां कडेन जी नालायकपणां करता पळय तुमच्याच डिपार्टमेंटांतल्यान बरोवन दिल्लेलें आसा. स्टॅम्प ना पण थंयसरल्यान हें बरोवन दिल्या हो कॉस्टिंग. कित्याक पयलींच हे व्हेरीफाय करपाक गेले आमी नाजाल्यार कार्डान खबर. तुमकां कितें 700 कितले पोती सांगले आमकां 1000 टोटल पोती धाडल्या 700 and 300 टोटल 1000 पोती नॅशनलाक येयल्या. नॅशनलाक 1000 पोतयो आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी 1000 पोतयो येयल्ले आसा. जाल्यार ते लोकांक तुमी कशें दिवपाच्यो. 10 किलो दिला न्हू जाल्यार 10 किलाचें बील तांकां दियात. तुमी काय पेमेंट करिना तांकां डायरेक्ट गव्हर्मेंट सबसिडी दिता पूण आमच्या टॅक्सांतल्यान तांकां सबसिडी ते कंपनीक कोणाक पे करूं नये तांकां करता. पण आमचोच तो टॅक्स पेमेंट जो करता पळय आमी तेजो तुमी काडून तुमी एडमिनिस्ट्रेशनान आसा म्हणून तुमी तांकां काडून दितात. ही कर्मां करूं नाकात. आतां टायम येयल्लो आसा तुमचो त्या सिटा वयल्यान घरा वचपाचो. घराच कडेन बसान. कोणाकूय दुसरो कोण शेतकार आसा जावं आनी कोण आसा जो नॉलेजेबल मनीस आसा जे आमचे बरे फिल्डांतले मनीस आसा जे हांकां लोकांक हेल्प करूं शकता पळय तांकां बसोन येता. ते खुर्चीचेर एडमिनिस्ट्रेशनान वचोन लोकांक हेल्प करूं न्ही. तुमी शेतान देंवोंक ना केन्ना. तुमी शेतान काम करूंक ना. तुमी खंयच्याच फिल्डान काम करूं ना. ते नालायक मनशांतून ते चॅरीचेर बसलेले आसा. सो हे आतां लोकां कडेन मागता की ह्या असल्या मनशांक आनी निवडून हाडूं नाकात. आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी ही चेंज जावपाक कॉन्स्टिट्युएन्सीन मिनिस्ट्री आहा ती चेंज जावपाक जाय आनी बऱ्या शिकलेल्याक आनी जो लोकांक अंडरस्टँड करून घेता लोकांक पावता त्या मनशांक निवडून हाडात. थँक्यू. मनीक ह्या सारें पळय दिलां पळय तेजेर हें सारें दिलां न्हू. हें पळय सारें दिलां तोच एमावंट ह्या लोकांक दिवंक जावो. हो सुबेज कित्याक पासत दिलो. हो सुबेज तुमी कित्याक पासत दिलो. कित्याक हे शेतकार बाबडे गरीब. आतां पळय हांगासर पळोवंक अशी जाल्यार शेतान ते कसो कश्ट करता पावसान कसो भिजोन बाबडे ते लायता आनी तांकां तुमी हे भाशेन फटयनाका. कित्याक हे फटयता तें न्हू बरें न्हू. हेचेर कोणूय पासून म्हणटलो तुमी हें कितें कोत्ता तें रॉंग कोत्तात. सामकें रॉंग. टोटली रॉंग. कित्याक हे शेतकार बाबडे कशे व्हडे काडटा हे शेतान हें शेत लावपाक. केन्नाय ते उदक बसता आनी ते पिड्यारूय जाता. पूण तांकां फकत तांकांच खबर आहा ही दूख आनी सूख कितें पळय हे रोवपाक. तो इतली सबसिडी मेवता ती तुमी कोत्तात कितें. हेचेर कितें तरी तुमी लोकां पासून चिंतूंक जाय. कित्याक नाजाल्यार पळय तुमी इतली बसता लोकांक फटोवन हें कोणाचें तरी पोट बतात तुमी गांवकारांचे गांवां पासत तुमी निवडून येयल्या वो तुमी हे म्हणजे तुमच्याच पासत तुमी निवडून येयल्या आनी ह्या सिटार तुमी बसता जाल्यार कसलो फायदो तुमचो. आयज गांवकार हॅपी ना. गांवकार बाबडे त्रास काडटा कसले हॅपी ना. बिलकूल हॅपी ना. हे तुमी पळय फटयता ते मातशें फटोवपाचें बंद करा. देव बरें.